अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जायना. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सहज शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदरचें उलोवचो ना. पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो. तो म्हाका मोय मारितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें, त्या पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. बाबिण्यानो, जेजूच्या गुटाचो खोल खोल ओर्द कळीत करून पवित्र आत्मो ताची महिमा कळीत करता. आपले वाटेन जेजू बापाची महिमा परगट करता. ताका आसा तितलें बापा कडचें येता. जी प्रकाशनी जेजू करता तिची जोर म्हळ्यार बाप. पवित्र आत्मो ती प्रकाशनी शार्ती पावयता आनी हे परी पुताक आनी बापाक तो मोय मारिता. म्हणटच 3 प्रकाशन्यो नात, वगर एकूच. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक देव ते एक जण. जे बापाक जाय ते पूत कोत्ता आनी पूत शिकयता तें पवित्र आत्मो आमकां उगडापे कोत्ता. म्हणटच आमकां तर देवाचें उतर समजूंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. सर्गीच्या राजाचे गुट जेजून उक्ते केले, ताची समजणी पवित्र आत्मो आमकां बरे भाशेन दिता. म्हणटच बाबण्यानो, पवित्रित्वेक उलो मारुया, पवित्र आत्म्याक आमचे भितर उलो करया आनी आमकां सगळें समजतलें.